दिसता हो म्हाका दिसना हो पयर दवरला हांवें राती पूण आतां कालच्यान हांव आतां पळयता खंय सोडपाचो म्हणून म्हाका आतां अजून कांयच हे खंय सोडपाचो म्हणून ते थंय पयलीं हांव सात्र्यान व्हरोन सोडटालो पूण आतां ते सात्र्यानूय थंय तेंच्यांनी गेट घातल्या आनी थंय आतां ते सोडपाक दिना म्हणल्यार वचपाकूच दी ट्रेसपासिंगूच ना सो आतां म्हाका कळना हे जंगलां हेंच्यांनी काबार केल्या ती आतां ही जनावरां खंय वयतली ते म्हाका खबर ना मातशें हेंचे कितें चिंतपा जाय आमी कित्याक ही जनावरां इम्पॉर्टंट आमच्या नेचराक कित्याक ही ना जाल्यार उंदीर चड जातले उंदीर चड जाल्यार मागीर कसले कसले रोग येतले प्लेग येतलो हे ते सगळे खूब रोग येतले म्हाज्या हिसपान ताका लागून हे मातशें हेंकां सांबाळपाची गरज आहा आमकां हे रापणकार भाव आहा आनी नुस्तेकार कित्याक आमची हे कोस्टल एरिया सो अशी जाळी बीन आहा ती प्लीज जाळी बीन सिस्टमॅटीक दवरपा जाय ती खंय दाण्याचेर जावं पाण्याचेर घालून दवरपा जाय ती अशी उडयली काय तितून ते वयता आनी ते शिरकोता तांकां परतून येवपाक मेळना तांकां कळना तांकां अक्कल ना ताका लागून ते फसता आनी ते मरता ताका लागून हांव सांगता ही जाळी बीन मातशी अशी दाणे बांदून वयर लांबोवपाची ती आनी तेतून कितें नुस्तें आहा तें नुस्तें बीन फारकला जाल्यार तेतून मागीर उंदीर येता उंदरांक लागून मागीर ते बाबडे सोरोपूय वयता थंय आनी सगल्याक तशेंच आहा ते आतां आमी हो मातसो चड रेस्टलस जाता हांव वयता हेंकां सोडपाक त्रास जायना एक्चुअली म्हाका कॉल येता म्हाका बरें दिसता पूण म्हाका एक्चुअली बरें दिसना ते कोणाच्या घरांनी येयल्या जावं ते त्रास केले म्हाका बरें दिसना पूण ती घरां आमी चड जाल्या आमची घरां चड जाल्या आनी ते आमी आतां तेंच्या घरांनी गेल्या सो ते एक वाटेन आपले सेफ्टीक लागून ते खंय खंय वयता तांकां ते भायर सरता फकत तांकां भूक लागली काय भायर सरता गरमी जाली जावं पावस पडलो तशें कांय ना तांकां भूक लागल्यार ते भायर सरता आनी तेन्नाच भायर सरता ते आतां हे बेबी मेळ्ळे ते म्हाका आतां प्रेग्नंट आसलेले म्हणून म्हाका खबर ना पूण म्हाज्या हातीन तेजी प्रेग्नन्सी जाली म्हाका खूब बरें दिसलें आनी आतां हांव वयता तांकां सोडपाक पूण खंय सोडपाचो ते मातसो एक प्रश्न आहा हो दिवड हेजी कांयच भिरांत ना हो कांय घास मारना पूण मारल्यारूय कांय प्रॉब्लेम ना टेडनस घेवपाची पूण हे पयल्यार आमकां कळपा जाय तो दिवड काय कोण तो ते पयल्यारूच आमकां कळटा एक्चुअली रील येता हे येता कितें कितें येता म्हाज्या हिसपान भुरग्यांक ते आमकां नॉलेज दिवपा जाय की ते डिस्कवरी पळया जावं नॅशनल जॉग्राफी तेजेर पयल्यारूच म्हाका तरी हांव पळोवनूच शिकला खंयचो विशारी आनी खंयचो नॉन वेनमस सोरोप तो पळोवनूच कळटा सो मातशें पळोवनूच कळटलें तुमकां की हितून मातशी नॉलेज घालपा जाय की पळयतात तुका कळपा जाय तो आतां काल हो धरलो हेका कोण हार म्हणटा कोण माळून म्हणटा पूण तो म्हाका पळयतात म्हाजे काटे उबे जाले हांव भिलो सारको तो रसल वायपर आनी प्रेग्नंट आसलेले ते आनी तेणें आतां हांवें आतां दवरलो पयर दवरलो ताका आतां दवरलो तेणें थंय भितरूच पोरां काडली म्हाका खूब वायट दिसता तितून एक्चुअली सोरोप चड येना एक्चुअली सोरोप खूबच आसलेले पूण आतां आमी लोक चड जाल्या पॉप्युलेशन चड जाला सो आमकां आतां घरां बांदपाची गरज आहा आमी हांगा थंय जंगलांनी पावन घरां बांदल्या सो ते सोरोप आमच्या घरांनी येना पूण आमी तेंच्या घरान खंय तरी तांकां आमी हें केलां तांकां खूब त्रास करता आमी खूब तेंचे आख्खे नेचरूच डिस्टर्ब केला आमी फकत फर्स्ट एड करपाची फर्स्ट एड म्हणल्यार पांय मातसो रेस्टलस जावपाचे न्हू प्रेशर वाडोवन घेवपाचो न्हू आपलो मातशें सुशेगाद रावपाचें आनी
नियर बाय तुमचे क्लिनीक हॉस्पिटल आहा थंय वचपाचें, थंय हें आहा सगळें एंटी वेनम आहा थंय.